हांव सुके भुंयचेर न्हंयो उपजयता म्हणल्या विशयकाल आमचे थंय शेगून वाड्याचे तर देवाचो कृपेचो वाळो आमचे थंय देंवन येवचो कितले गरजेचो म्हणलें नियाळटा. देवा थंय मोगाच्या संबंदांत आसतना पातकांत पडून उठोवन मागण्यांत सुक्ती भरती अनुभव करून आसच्या आत्म्याक देव कृपा वतून सुरू करीत जाल्यार त्या आत्म्याक जावचे नावालस सुके भुंयचेर न्हंयो उपजल्ले बरी. खुर्साचो सांजो सांगता आमचे थंय कांय थोडे शेगून नैसर्गीक जावन फुलां बरी फुलोवन येयचे तर देवाचे कृपेची व्हड गरज आसा. कृपा देवाचे धर्मार्थ देणे ते तो ताका मनवल्याक उदार मापान दिता. थोड्यांक ही कृपा स्वाभावीक तराची आसात पूण हेर थोड्यांक कृपेची मिस्तीक खुणां म्हणजे दर्शनां मेळची, गूण करचे, हेरांची चिंतनां समजोवचे, जेजूचे 5 गाय कुडीर दिसचे, हे सगळें मेळूंक पुरो. आपूण ह्या व्यक्ती थंय संतुश्ट आसा म्हूण असली कृपेची खुणां देव गवाय दिता. असल्या मोगा बांदांत वाडोवंक आनी देवाचो मोग लागशिल्ल्यान साकोवंक मेळच्याक पेसाडया. आज आमी सुम्या जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आचरण करता. जेजूक पवित्र स्नानाची गरज नासली तरी पवित्र स्नान घेता. पवित्र स्नान घेतिल्ल्या आमी आमच्या तिदोड्या मिसावांचो उगडास हाडया आनी खालतिकायेची आनी देवाक मनवची जिणी जियोंक प्रयत्न करया. आज सर्व धार्मीक आनी देव आपोवण्या पासत मागचो दीस. देव ताचे सेवेक आपयतना काळीज उदार करूंक आमकां बळ मागया. सांगताच जांकां तो आपयता, मागता आनी धाडटा ती सदांच देवाच्या राज्याक साबारांक हाडच्या मिसावांत बळवंत हातेर जावं दीत म्हूण मागया. ह्या मिसा वेळार जे कोणें तांची तेसावां इरादे मिसाक दिल्ली आसात त्या तेसावां पासत आनी आमच्या जण एकल्याच्या इराद्या पासत मागया. दया करून तुमची मोबायलां बंद दवरा वा सायलेंट मोडार दवरा. प्रवेश गिताक उबे रावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं.
आपयला कार्मेलाक शिळयेच्या लग्न उत्सवाक हो जे राल विशय घेवन 7व्या दिसाचे आमी नव्यान आनी मिसाचें बलिदान संभ्रमता हांव जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या परबे दिसा पवित्र स्नाना वरवीं मेळ्ळेली सोम्याची कृपा आमच्या जिणेंत सुखी दाड आशिल्ली जीवसान हाडूंक जिवीत हाडूंक नवें सांव हाडूंक आमकां कुमो करता सांगाताच देव पळोवण्या खातीर आमी मागया ह्या जग जावंक धर्मिकां जावंक तरणाटी मुखार येवन दी म्हणून आमी मागया आमचे वैयक्तीक गरजो आनी ते सावा ह्या वेदी मुखार आमी दवरून हें बलिदान फावो ते परी मिटोवच्याक आमी आमकां साहित्य करया हांव फातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धोरणांनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भगवान सदांच संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्वपदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो प्रार्थुया
अनंत देवा मोगाळ बापा तुजो एकलोच पूत आमच्या मनशा सैमान दिश्टी पडलो आमचे सारको जाल्लो आमी ताका वळखिलो ताचे उदेशी आमी काळजान बदलून ताचे सारकी जावंक पावो म्हण मागता हांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. इजाई या प्रवादीच्या पुस्तकांतले वचप पळया हो म्हजो सेवक हांव ताका सांबाळून धरता हो म्हजो विंचून काडलो ताजे थंय म्हजो आत्मो संतोसता ताजेर हांवें म्हजो आत्मो घाला राष्ट्राक तो नीत हाडटलो तो बोब मारचो ना वा आपलो ताळो उबारचो ना रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकोंक दिवचो ना चिंजिलो जिवो तो मोडचो ना मितिल्लें वाद तो पावडचो ना खरेंच तो नीत हाडटलो पृथ्वीर नीत स्थापीत करीसर तो दखचो ना वा दमचो ना द्वीप ताजे शिकवणेची वाट पळयत आसात हांवें सरस्परात तुका निती पासोत आपयलां हांवें तुजो हात धरला आनी तुका करला हांवें तुका परजेचे करार आनी राष्ट्राचो वसवाट केला कुरड्याचे दोळे उगडूंक कैद्याक बंदबितांतले सुटका दिवंक अंतरांत बसयल्ल्यांक कळके कणकींतले भायर हाडूंक हांवें तुका नेमून धरला. देवाचे उतारी. देवाच्या भुरग्यानो सर्वेस पुराक नावाडा महिमा आणि पृथ्वी ताची एकल्याची हरसिया ताच्या नावाक फावोती महिमा दिया ताचे पवित्र मुखार प्रणिपात करा सर्वेस्परा सोताळो उदका वयल्यान घासता उत्कर्षाचे सर्वेस्पर उबो जाला सर्वेस्परा सोताळो निजाकी गणगणी वय गंभीरायन घासता तासो थाळो महिमेचो देव गणगणता ताच्या मंदिरांत सप्तांचो एकच नाच कसता महिमा सर्वेस्परान दर्या सागरा वयर आपले
Lasă coso servis por सिंहासनार बसला धर्मदुतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भियोन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवाता. सगळ्या मनशाकुळाचो सोमी म्हणटेल्या जेजू क्रिस्ता मरिफात शांती लाभता म्हणली सुवार्ता देवान कशें इस्रायलाच्या भुरग्यांक परगट केलें तें तुमी जाणात. जुआवन जावन परगटलें त्या उपरांत गलिलियांत सुरू जावन अख्ख्या जुदेयांत कितें घडलां तें तुमकांच कळीत आसा. देवान कशें नाजरतच्या जेजूक पवित्रत्म्यान आनी पदवेन माखलो ह्या विशांती तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत देवसाराचे पदवेकाल आसलेल्यांक बरें करीत गेलो कित्याक देव ताचे सांगाता आसलो. देवाचें उतर. Servis po तुमचे सोफे असो माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता तोवळ जेजू जुआवलाकचें स्नान घेवचे खातीर गलिलियांतान योर्दान न्हंयतडीक आयलो. पूण जुआवन ताका आडोवंक पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान घेवचें आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं कित्याक ह्या वरवीं देव कुशी व्हरता तें सक्कड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुआंव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. आनी तेद्वा आकाशांतावन एक ताळोय हे परी आयकलो. हो म्हजो मोगाचो पूत, म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवला. देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सोम्या जेजूच्या स्नानाच्या परबे दिसा कुरपे विशान इंग्लीश भाशेन सांगचें तर ग्रेस
हे विशीं आमकां नियाळ करूंक उलो आसा. सुके धरणीचेर हांव वळत्यो न्हंयो ह्यो झरी उपजयतलो म्हणलो संदेश आमी घेतला. हांगासर सुकी धरण म्हळ्यार माती फातरांनी गुड्या दोंगरांनी भरलेली धरण न्हय, म्हगार म्हजें काळीज आनी तुमचें काळीज. आनी आमच्या काळजांत जर सुकी दाड आसा थंयसर सुमी म्हणटा आपूण जीवसाण दितलो, जीव दितलो. आय विल प्रोड्यूस लायफ, नवसरणी थंयसर दितलो म्हूण तो सांगता. ग्रेस ह्या कोंकणींत कृपा ही कशी समजोवची मोगाचें न्हू. इल्लो कश्टाचो विशय तरी साद्या भाशेन हांव विवरूंक प्रयत्न करता. कृपा खंय तावन येता? वेर डज ग्रेस कम फ्रॉम? कृपा देवा तावन येता. गॉड इज दी ओनली ऑरिजीन, ही इज द ओनली गिवर ऑफ ग्रेस. आनी कृपा दिवची देवान मात्र. आनी देव कित्याक कृपा दिता? वाय डज गॉड गिव अस ग्रेस? ही गिव्स अस ग्रेस बिकॉज ही इज ग्रेशियस. तो बरो आनी देखून बरो देव आपल्या बऱ्यापणांतलें मनशां थंय वांटून घेता. ही गिव्स अस ग्रेट्युइटसली. तो धर्मार्थ आमकां कृपा दिता. आमी कोणी पयशे दिवन मोलाक कृपा घेवची न्हय मोगाचो न्हू. देवशास्त्र म्हणटा गॉड ऑन इज ओन, ताच्याच स्वकुशेन आपणातें कितें आसा तें मनशां थंय तो वांटून घेता. कसल्या वर्गाची ह्या कितल्या रितीची कृपा आसा? सुमार रितीची कृपा आसा म्हूण आमी समजोवेत. पयल्या वर्गाची कृपा आमी जी म्हणटा परपेच्युअल ऑर हॅबिच्युअल ग्रेस, ह्या शाश्वीत कृपा. ही सगळ्यांतय आसा. तुमचें तें आसा, म्हजें तें आसा. आनी हाचे वरवीं आमकां बरें करूंक, बरें उलोवंक, बरी जिणी जिवोंक आदार जाता. आमकां कळीत नातल्या भशेन दीस हॅबिच्युअल ग्रेस ऑर परपेच्युअल ग्रेस एक्झिस्ट आमचे भितर आसा. दुसऱ्या वर्गाची कृपा वी कॉल इट रियल ग्रेस. ह्या नीज कृपा म्हणयेत, तर्जुमो सारको म्हाका कळीत ना. रियल ग्रेस म्हळ्यार कितें? देव आमकां हॅबिच्युअल ह्या शाश्वत कृपा मात्र दिता न्हय, तोवळ तोवळ विशेश कृपा, विशेष कृपेचे संदर्भ तो दिता. तुमकां कळीत जावंक पुरो, अवचित तुमकां कांय इल्लें बरें करया म्हूण जाता. पयलें मागीर नातलें पाड म्हणून न्हय, पूण अवचित मागणें करया म्हूण बगता, अवचित रेती या म्हूण बगता, अवचित कोणाक कुमो करया म्हूण बगता. आनी ही कृपा देवशास्त्र म्हणटा, थियोलॉजी म्हणटा, दिस इज रियल ग्रेस. देव तवळ तवळ आमच्या काळजान मतींत ही पुट्स द प्रॉम्प्टिंग्स. आनी आमकां कितें तो करूंक चिंता पळय, तो आमचे मुखांतर करूंक आमकां ही कृपा दिता. तिसऱ्या वर्गाची कृपा सक्रामेंताची कृपा. आमी सगळी 7 सक्रामेंत आमकां पवी सभेन दिल्ले आमच्या आमच्या बेसा प्रमाणे, वेळा काळा प्रमाणे घेता. जी कृपा पयल्या 2 वर्गांत मेळना ती ह्या सक्रामेंता मुखान मेळटा. आज आमी जेजून पवी स्नान घेतिल्लें फेस्त आचरण करता. जेजूक पवी स्नानाची गरज नातली, ताका कृपेची गरज नातली. कित्याक म्हळ्यार देवाचो पूत तो, ताणें मात कृपा दिवेत. तो कित्याक उदकाक देवलो? कित्याक ताणें पवी स्नान घेवन आमी घेवन कसचें पवित्र स्नान तें उदक ताणें पवित्र केलें आमकां कृपा मेळच्या खातीर. आनी 7 सक्रामेंता मुखान म्हाका न्हू आमकां शाश्वीत कृपा मेळटा. वी गेट अ सील ऑफ द होली स्पिरीट. ह्या देवाच्या कृपेची मोर आमच्या काळजांत, आमच्या जिणेंत पडटा. ती काडूंक जायना, ती अळसूंक जायना, ती उज्जूंक जायना. वी कॅनॉट इरेज दॅट ग्रेस. आनी वी गेट दीस सॅक्रमेंटल ग्रेस. सुरवेच्या 2 वर्गाची कृपा ती हेर धर्माच्यांकी मेळोंक पुरो. थोड्यांनी म्हाकाच पळोवंक सुरू केलें, वय गी आमकां मात गी तांकांय मेळटा गी. ती कृपा दिवची देवान हांवें म्हळें
देखून आमी भाग्यवंत म्हणल्याक देवान दिवची न्हय. आयच्या दुसऱ्या वचपांत हाका फावो तें निदर्शन आसा. आपोस्तलांच्या कृत्या पुस्तकांत 10व्या अध्यायांत आमी आयकल्ल्या वचपांत त्या मनशाचें नांव ना कर्नेल या कर्नेलियस. कोण हो एकलो रोमाचो शतापती, एक सोजेर या कमांडर म्हणयेत. हो बरो मनीस म्हणून आपोस्तलांची कृत्यां सांगता. साबार जाणांक दान धर्म कुमक केल्ली. सोजेरां भितर विशेश सोजेर कित्याक म्हळ्यार दायाळ्याचें मोवाळ्याचें काळीज आनी मन ताका आशिल्लें. ही वॉज ऑलरेडी लिवींग अ वंडरफूल लायफ एज अ ह्युमन बिईंग. पूण तो जुदेवनय आशिल्लो, क्रिस्तांवीनय आशिल्लो. आनी ह्या कॉर्नेलियसाक एक दीस दनपारां 3 वरार एक दर्शन दिसता. आनी दर्शनांत एक देवदूत येवन म्हणटा, पेद्रू ह्या सिमांव म्हणटा तो एकलो आसा, तुवें ताका आपोवंक धाडिजे, ताका मेळजे, आनी कितें येदोळ तुका ना पळय तें तुका तो दितलो. आनी पेद्रू थंय नातुल्लो. हो आसुल्लो सेजारायान कर्नेल, आनी पेद्रू आसुल्लो जोप्पान सुमार पयस. आनी पेद्रू जोप्पान ताचें काम करनासता आसतना ताका एक दर्शन मेळटा आनी म्हणटा, असलो एकलो मनीस आसा, तुवें वचून ताचे पासत मागोवंक जाय. ह्या दर्शनांत देवाची कृपा कितें पेद्रू मुखांतर ह्या कर्नेलाक मेळटा आनी तें मेळटात. आनी कर्नेल एकलो जेंतील तरी, जुदेवनय तरी, रोमागर तरी, ताका देवाची कृपा, विशेष कृपा तुमकां आनी म्हाका मेळची ताका मेळटा. आनी देखून पेद्रू आयच्या दुसऱ्या वाचपांत म्हणटा, म्हाका आतां समजलें देव पक्षपाती न्हय. गॉड इज नॉट पार्शल, ही डज नॉट मेक एनी डिस्टिंक्शन. देखून हांवें विचारलें कृपा कोणाक मेळटा? क्रिस्तांवां मात्रगी न्हय, ती सगळ्यांक मेळटा, कित्याक रचलेल्या देवान ती दिवची. पूण कोण सक्रामेंत घेता, पवित्र स्नान जावं, कुमसार जावं, क्रिज्म जावं, लग्न जावं, वोर्द जावं, माकणी जावं, तांकां ती विशेष सक्रामेंताची कृपा मेळटा, ती कोणाक हेरांक मेळना. त्या वर्गाची कृपा आमी म्हणटा देण्यांची कृपा, कॅरिजम म्हणटा. आनी सांब पावलू आनी नवो सल्लो ह्या कृपे विशयांत साबार रितीन साबार कडेन सांगलां. थोड्यांक प्रावाद करचें देणें, थोड्यांक विविध भासांनी उलोवचें देणें, थोड्यांक गूण करचें देणें, थोड्यांक शिकोवचें देणें. मग न्हू असली देणी आनी विशेश कृपा देव दिता. ती सगळ्यांक मेळटा आमी सांगूंक जायना. देखून आमी मोसोरपा वचें म्हणना, हर एकल्याकी कृपा मेळटा आनी ताका ताका देवान निर्मिल्ल्या प्रकार मेळटा. आनी जी कृपा आसा ती आमी घेवन जियोंक जाय. कृपा मोगाचो न्हू कित्या खातीर दिवची हें भारी गरजेचें. जेजूस पवित्र स्नान घेतलें आनी उपरांत तो ताचें मिसांव करता. तो रावूंक ना खंय, तो पिकनिकाक वचोंक ना, रेस्ट करूंक वचोंक ना, भागार आपलें मिसांव करूंक तो गेलो. आनी हाच्या पयल्या वचपांत इजाया प्रवादी जेजू विशान प्रवाद करून सुमार 650 वर्सां आदींच म्हणटा, म्हजो विंचलोलो सेवक ताचे सुवें म्हजो आत्मो आसतलो, तो कितें सकट करतलो आनी कितें करचो ना म्हूण भोव सोबीत रितीन हाच्या पयल्या वचप कृपा कित्याक उपकारा पडटा म्हणलें सांगता. आनी तें पयलें वचप म्हणटा, म्हजो सेवक नीत करूंक येतलो, तो गूण करूंक येतलो, कुरड्यांक दिश्ट दिवंक येतलो, बंदेत आसल्यार सुटका दिवंक येतलो, काळोखांत आसल्यार उजवाडा काडूंक येतलो, तो चेंसलोलो चिवो मोडचो ना, तो अन्याय करिना, दुखोवचो ना, मिणमिणची वात तो पालवोवचो ना. म्हणजे मोगाचो न्हू कृपा आशीच बरें करूंक आनी वायटांत हांव न्हू पयस रावों. देखून आतां ह्या निमाण्या भागार आमी आमच्या जिणे कुशीन घेवया मोगाचो न्हू. हांवें सांगलें सगळ्यांक आमकां कृपा देवान दिल्या. आमच्या दारूण काळजाचेर देव उदकाच्यो झरी फुटयता आनी आपलें जिवीत, आपलें बेसांव, आपलें कॅरिजम, आपलें जिवीतच तो वांडटा. कित्या खातीर? तें निर्फळ जावच्या खातीर न्हय, तें सुफळ जावच्या खातीर, तें फळ दिवच्या खातीर. कुर्साचो सांजो हांव म्हणलो, कृपा म्हळ्यार सदांच उज्याक आनी लांकडाक सरी करियेत. उजो इंगड, लांकूड इंगड. पूण केदाळा उजो येवन लांकडाक धरता, सुरवेर इल्लें व्हरता, मागीर इल्लें काळें जाता, सगळें घुस्पडटा. केदाळा लांकूड सगळें पेटता, तेदाळा लांकूड खंयचें उजो खंयचो म्हूण सांगूंक बारीकस.
लांकूड सयत उज्या बरी दिसता आनी उजो लांकडाक राशीत आनी ती एक जाता. केदाळा मोगाचो न्हू आमचें जिवीत कुरपेन भरता. कशें मरयेच्या जिवितान पळय बडव्यान म्हळें नामान मरये कुरपेन भरलेले. कितलें सोबीत पळया. तेच्या जिवितांत देव भरून गेलोलो. तशें मोगाचो न्हू आमच्या जिवितांत देवान ताची कुरपा वतल्या तर आमी कितें करूंक जाय. म्हजेंच एक चिंता म्हाका भोगता थोडे पुटी देवान दिल्ली कुरपा आमी होगडायल्या. या ती संपूर्ण रितीन येवंक ना. थोड्यांत ती संपूर्ण रितीन उक्ती जाल्या. देखून थोडे पुटी कुरपा शेळमोडी जाल्या. कुरपा शेळमोडी न्ही म्हाका देवान दिल्ली नीज कुरपा खरी कुरपा कितें जाल्या शेळयल्या. थोड्यांनी बॉक्सान घालून डीप फ्रीजन घालून सोडल्या. देवान भितर दवरच्याक लिपोवच्याक घट कर्ण फ्युचर युजाक म्हण दिल्ली न्हय. ती म्हज्या जिवितांत सदां न्हीत रुता जावच्याक जिवी जावच्याक ती दिल्ली. म्हाका न्हू एक घडी आमचे बोवारी आमी दीस घालीन तर कितलीशीं आमची भाव भयणी पविस्नान घेतलेली क्रिस्म घेतलेली कुमगार घेतलेली. एका हंतर तावन इगर्जे तावन देवा तावन सक्रामेंता तावन क्रिस्तांव जिविता तावन पयस येतात. देव तांच्या जिवितान ना म्हणून न्ही देव आसा. देव कोण्णा तावन पयस वचना. पूण मनशान कितें करयेत देव ना म्हणले बरी जियेत. आनी हाका म्हणटा आमी शेळमोडी करपा. ह्या मनीस आपल्या बेजबाबदारीन देवान दिल्लें देणें इतलें अपुरबायेचें फ्रिजान घालून शेळें करता. उपकारा पडनातले बी करता. थोडे पुटी आमची कुरपा उसमोडी कुरपा जाता. उसमोडी कुरपा म्हळ्यार सदां सोमास जाल्यार उसवास काडलो कळना न्ही गे नॉर्मल. उसमोड आसा जाल्यार रिलेशन जोर आयकता न्ही. पूण उसमोड 365 days आसना आजकाल वखद आसा. उसमोडी कुरपा म्हळ्यार थोड्यांक थंय हांगा इल्लीशी उर्बा खरेंच आयिल्ले बरी पयले मागीर परतून निवता. देखून एका क्रिस्तांवान उसमोडलेले बरी थंय हांगा अप्रूप कायले नवें आयलें फेस्तां आयलीं आनी रेतीर आयले करेज आयलें त्या दाळा मात्र जिवें जावन मागीर परतून स्लीप मोडाक ऑर डॉर्मेंट मोडाक येचें न्हय. उसमोडी कुरपांनी बागार आमी जावंक जाय खतखती कुरपेन भरलेले जिवे कुरपेन भरलेले. एका रितीन उसांबळी खऱ्या अर्थान म्हणजे क्रिस्ता खातीर हांवें कितें करीजे कितें करियेत हांवें करूंक जाय म्हणल्यार उर्बेन भरलेले. चाम पावलाक असली कुरपा मेळ्ळी तो रावलो ना. एका जाग्यार ताका रावंक जालें आनी कित्याक आनी ताका चडीत करीजे म्हण बगलें. पेद्रू केदाळा ताका कुरपा मेळ्ळी. तो दीस रात दनपार वारें वादळ पावस हें ताणें पळयलें ना. तो गेलो कित्याक ताका कळ्ळें देवान म्हाका कितें दिलां तें हांवें हेरांक दिवंक जाय. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो हांगासर आसचीं साबार जाणां असल्या खतखतीत कुरपेन भरलेली म्हूण हांव खंडीत जाना. हांवें म्हज्या ह्या जाके जिवितांत पळयलीं आसा कितलीशीं लायिकां जावं धर्मिकां भाग्यवन जिणी जिवोवची कोणाक दाखोवंकी न्ही देवाक संतोश करूंकी न्ही. ह्या देवाच्या बियान न्ही बागार मोगान पेल्याच्या बियान न्ही पेल्याक मेचोंक न्ही बागार मोगान आपणा थंय आशिल्ली देवाची कृपा आपणा थंय आशिल्लें तें जिवीत वांटून घेवची. मोगाचो न्हू तर असल्या खतखती कुरपेच्या जिविताक आज आमकां आपोवणें आसा. आमचे बोवारी जर चुकुल्लीं शेळिल्लीं काळजां आसात अप्रूप उसमोडचीं काळजां आसात तर आमी तांकां एक देख जावया. आखेर करता आसतना मोगाचो न्हू नावाडीक कार्डिनल रिचर्ड कशिंग हाणें क्रिस्तांवा विशांत आनी आमच्या क्रिस्तांव जिविता विशांत उचारलेलीं उतरां सांगून हांव आखेर करता. थोड्यांनी आयकल्यांत आसलें हाच्या पयलीं हांवें वाचल्लें सांगलें. तो म्हणटा क्रिस्तांवांक उद्देशून रोडकुऱ्या पुरपुऱ्या क्रिस्तांवांनी खुशाली जाय जय. बेवकुऱ्या पळकुऱ्या क्रिस्तांवांनी जागे जाय जय. जमकुऱ्या निद्रेस्त क्रिस्तांवांनी सुटसुडी जाय जय. अळशी तटस्थ क्रिस्तांवांनी क्रियाळ जाय जय. गोस्परी शळमड्या क्रिस्तांवांनी उर्बेस जाय जय. सुराती कंजूस क्रिस्तांवांनी उदार जाय जय.
जिबाळ्या खबराळ्या क्रिस्तांवांनी आपली तोंडां धांपी जाय, बोऱ्या खऱ्या क्रिस्तांवांनी आपली कमरां बांदी जाय, काळा नासतना वावरी जाय, बिया नासतना झुजा जाय, गरज पडल्या मरा जाय आनी अमर जाय. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, तर सोम्याची कृपा म्हज्या काळजांत आसा, तुमच्या काळजांत आसा, तर ती खतखती उरूं आनी आमचें क्रिस्तांवपण आनी आमचो भावार्थ परजोळूं. आमेन. उबी रावन आमचो भावार्थ आमी उच्चारया. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर पदवेदार बाप तो, सर्गा आनी पृथ्वीचो, दिसत्या आनी नान दिसत्या सर्व वस्तूंचो रस, आनी एकाच देवाक सत म्हणटा, देवाचो एकलो पूत तो, सर काळा आदी बापातान जल्मा, देवातान देव, उजवाडातान उजवाड, खरा देवातान उपजल्लो, तो देवातान जल्मला, ताका रचूंक ना, बापाच्या सैम ताचे वरवीं सर वस्तू केल्या, आमा मनशां पासून आनी आमचे सोडवणे पासून सर्गार तावन तो देवलो, आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरीचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो, आनी आमचे पोंचपड्या ताका ताणें कस मरण सोंसलें ताका निखी पेलो, आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो, सर्गा सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसलो, जिव्यांची आनी मेल्यांची मनसिबी करूंक पै बाबान तो ताच्या राजवटकेक शेवट वाचून आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा, ईश्वरान जीव दातो, बापा आनी पुता तान जाला, बापा आनी पुता बराबर ताकाय नमस्कार आनी महिमा प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो, एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मतांवर स्थापलेले सभेक सत म्हणटा, पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. देव आमचो बाप आपल्या पुता मुखांतर आमकां कृपे बेसांवां हांचें देणें दिता. त्या सर्गींच्या बापा लागीं सर आमची मागणी आनी ते सांवां आमी उबारुया. मोगाळा बापा, पवित्र सभेचे मुखेली जावन आसच्या पापसाहेब सर गवळे बापा, याजकांक, धर्मिकांक येवकारिस्तांतल्या जेजूचो लागशिल्ल्यान सांगात बगूंक आनी आपले ताबेन दिल्ल्या भावार्थाचो पोस करूंक आत्मी गटाय लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे सर्गींच्या बापा, आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी आनी अधिकाऱ्यांनी आपणाक दिल्ली जबाबदारी प्रामाणीकपणान करूंक तांकां उमेदीन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे मोगाळा बापा, आमच्या याजक युवा जनांक देव भिरांतीन वाडय आनी तांकां बरो फुडार लाभय. तांणी कुटुंबान तशेंच समाजान उपकारा पडचें बरें देखी बरें जिवीत जिवेवंक तुजी कृपा दी. तुज्या आपोवण्यांत पाळो दिवन लागशिल्ल्यान तुजो पाटलाव करूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे दयाळा बापा, आमच्या कुटुंबांतल्या वडिलांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची देख घेवन कुटुंबांतल्या संध्याची मोगान जतन करूंक आनी माया मोगाचें कुटुंब बांदून हाडूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे बापा, ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक हजर जाल्ल्या सोमेस्तांनी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवन पवित्र स्थानांत आमकां दिल्लें मिसां भक्तीन वाडोवंक आनी त्या प्रकार जिवीत मांडून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे भाऊ भयणीनो, ह्या पवित्र थळार कार्मेल गुड्यार बाळका जेजूच्या मान करच्या जाग्यार आमी मागिल्लें सर्वेस्पर देव आमकां फावो करता म्हणल्यार बरोवश्यान सर आमची कास्की ते सावां उबारया. सर्गींच्या बोवदाळ बापा, ही सर मागणी तूं मानून घे तुज्या आस्पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी.
म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैलेक आमच्या जिणेक पयसुलेच्या आदावा मानून घे. सर्गींच्या कनवळ्या बापा, तुज्या पुरुबायेच्या पुताक प्रगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे. मनशांची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत खुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानांत ती खुशी पाडली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलून ताचो खुर्साचो यज्ञ जावं दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचूं दी. आमच्या सोडूनदारा जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व उखाळी आनी सर्व थंय आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्दान न्हंयत विचित्र कुणांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें प्रगट केलें. मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमचे मदें खरोच आसा म्हण आमी सतमानूंक सर्गार्थ हांवन तुजो ताळो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हण ताणें दाखयलें आनी दुर्बळ्यांक सोडवणीची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान मागून ताणें ताका अभिशिक्त केलो. देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांचें गायन संतोशान आमी प्रितुमेर गजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका धीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान धीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्च, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षण मेळच्या तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत हें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा करा. भावार्थाचो गूट परगटुया.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत तेला आमी समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुंदर उन्मेल्यांत ते आमच्या भाऊ भयणींची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ले सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे मये संगती, भगेवन जिजोतीचो पती, भगेवन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडून दरेची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेले मागणे आमी सांगता धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता आनी आमकां ताळें पडूं दिनाका. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाभलेली आमी सक्कड सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटा.
मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. प्रार्थुया. कन्वळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागतां. आमी तुजीं खरीं भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी. हे देणें आमकां फावो कर. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी सपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची दय करून बसा. गुड इवनिंग. भाऊन आनी भयणीनो, आज 7व्या दिसाचे नवेन बाळका जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयारी जावन आमी संभ्रमतना जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब ही आमी संभ्रमता. आनी ह्या मुखांत क्रिसमस काळ सोंपता. फाल्यां तावन देवस्तुतेंत सादारण काळ आरंभ जाता. आज एक विशिश्ट आनी कुरपेचो दीस, कित्याक सुमार 30 वर्सां आदीं ह्याच दिसा हें पुणशेत कॉन्सेक्रार केल्लें जावन आसा.
1996 जानेवारीच्या 11 तारखेर आमी देवाक अर्घ दिता. हे एक अपुरबायेचें सोबीत सुंदर तशेंच मागण्याक योग्य जाल्लें पुणशेत फावो केल्ल्या खातीर आनी ह्या दिशेन वावर केल्ल्या सगळ्यांचें कामागारांत हांव धरून हाका बांदूंक कारण जाल्ल्या हर एका इंजिनियर जावं दी, आर्किटेक्ट जावं दी, हांगासर वावर केल्ले याजक जावं दीत वा हाका दान दिल्ले, आदार दिल्ले, मागिल्ल्या सगळ्यांचो आमी उडास काडून देवाक आमी अर्घ दिता. असलें एक देवाळ देवान आमकां फोव केल्ल्याक मात्र न्ही, हांगासर बाळकाजीचें देवासांव आदारूंक आनी ताचे मुखांतर बेसांव जोडूंक फोव केल्ल्या देवाक ताळयो पेटून आमी अर्घ दिवया. सांगताच मुखार भोवन आनी भयणीनो, आयच्या ह्या मिसांत प्रधान याजक जावन आमचे संगी आसात मनदिक बाब प्रवीण लिओ लसरादो. थोडे याजक आमकां नासतना हांगासर खंयचेय संभ्रम रेतीर वा नोवेना संपूर्ण जायनात आनी तांचो एकलो फादर प्रवीण जावं हांगासर आसची नोवेना, वार्षिक नोवेना वा वर्सां मदें चलचे दिसले रेतीर आनी हेर संभ्रम आमी तांकां आपयता वचूं आनी आमी आपयल्ल्या वेळार ते कुशे मनान वोगतात आनी आमकां अपुरबायेचो नियाळ दिवन शिक्षीत करतात. मात्र न्ही, तांच्या मागणे मुखांतर आमकां बेसांवांनी भरतात. फादर प्रवीण तुमकां सगळ्यांक वळखीचे. आदी सांजुजे सेमिनरी जिप्पो हांगासर ते प्राध्यापक जावन आसले. त्या उपरांत तांणी ग्लॅडसम होम मायनर सेमिनरीचे रेक्टर जावन सेवा दिल्या आनी आतां प्रस्तुत कॅथलीक बोर्ड ऑफ एज्युकेशन मंगळूर DSSचे हाचे डिरेक्टर जावन ते सेवा दिते आसात. मॉरल थियोलॉजीन तांची दोतोर सनद आसा. आयच्या दिसा हो संजे सुवेळ आमचे संगी करचून आमचे खातीर मीस पेटोवन मागिल्ल्या तांकां तुमच्या समेस्तांची नांवे तशेंच याजक आमच्या अल्तारीर आसात बाब अनिल डिसोजा बसरी कट्टेचे, ते चिकमंगळूर DSSचे याजक, तांच्या समज सेवा केंद्राचे डिरेक्टर ते जावन आसात. तशेंच फादर जोकीम रोड्रिगस आमचेच कर्मलीत याजक, प्रस्तुत बेळगाम DSSच्या लोंडा हांगासर आसच्या मिसावट्यांत आनी इस्कॉलांत तांची सेवा आसा. ह्या सर्व याजकांचो तशेंच आज धार्मिकांचो आनी देवपणेचो दीस आचरण करतना हांगासर आसच्या सर्व धार्मिकांचो प्रत्येक जावन सिस्टरांचो आमी उडास काडून ताळयो पेटोवन तांकां आमी अभिनंदन पाठोवया. आयचे अपुरबायेचें कॉयर आमकां दिलां फार्ला फिर्गस घरांनी. तांच्या गायन मंडळीक तशेंच पोरच्या दिसा तांचे विगारी हांगासर नवण्याचे मीस पेटयला येता. सर फार्ला घरांचो तशेंच कॉयरिस्तांचो विगाराचो आमी उडास काडटा. 2 ताळयो तांकां उत्तेजनाच्यो. आतां नवें जाल्लेंच भायर पुरुशांव आसा. तुमी सगळ्यांनी पुरुशांवाक मेळचें म्हणून हांव विनंती करतां. आतां नवेना खातीर दिमी म्हणया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगात रावन सो म्हजो संतोष म्हणटा सुमी जेजो मनशाचो इश्ट जावन शिरलो. सर तराच्या गरजांनी तो मनशाक पावलो. पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणलें हांव ताका फोव जालें. येणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आदांच्या पवित्र बाळपणांत मनशांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्राग असो म्हजो घडोवप म्हणटा कितले सर तूं म्हाका मान करताय, हांव तुका आशिर्वाद दिता. थोडो वेळ मौन रावन सर आमची मागणी काळजाचे उमाळे बळका जेजूक समर्पण दिवया. सवार लोक विविध रितीचे पिडेनी जावं पुरो घरा वा आस्पत्रेनी वळवळून आसा तांचो उडास काडया. प्रत्येक रितीन आमी आमच्या कुटुंबांत देवापणी फुलोवन येवन दिवन मागया. उडास काडया आमच्या फिरगज विगारांचो, आमच्या कुटुंबांनी आमच्या फिरगजीन आसच्या सर धार्मीक भाव भयणींचो, पयशिल्ल्या गांवांनी मिशनरी वावर करच्या सर आमच्या याजकांचो धार्मीक भाव भयणीचो उडास काडया. तसो बाळक जेजू तांकां मोतीची आनी कुडीची शांती समाधान दिवन आनी बेसांवांनी भरोवन दिवन मागया. सर आमची मागणी सांगात घालून मागोवया. ए भगवंची सुबाळका की सर पदवी आचे पितरान उडापी केल्ली आसता. तुजो हात बेसांवां दिवंक उखल्लो आसता. तुका पात्यांनी रोल मारतल्या सगळ्यान दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेलां बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां दाळणे पडोवंक दिनाका
पुरवाळटले आमकां निवार नमान मोरे कृपेन बरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जो कुशीचे जेसू भगिनी मरे देवाची माय आमकां पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा जेसू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां सदां सर्वदा आमेन जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां सदां सर्वदा आमेन जेसू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे बाळूक जेसू लागीं मागणे ह्याच पंचा जेसू बाळका आमच्या बेसार काळसांचेर एका कोळची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता चितले बिरमोतीन बरले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करूं दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दीत काड आमचे वयले सर कस आनी निराश पोवन तुजी कुमक आनी बुजावण आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्म्या संगता आमी तुका आवरणुच्या सदां सर्वदा आमेन बाळका जेजून आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबान केल्या सर उपकारांक अर्गां पटोवन सांगता मागया ए भोव उदार बाळूक जेजू तुज्या मुखार आमी सर पडटा तुवें आमकां दया केल्या देवड्या उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्यो काकुळती आमी वर्णिते लाव तूं सावना साय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातीनी तुजेर आमी दवरता तुज्या आजापाच्या इमाजे मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी इस्तारून दी आनी स लोक तुज्या बाळपणा मान दिवं दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मसळ सोडून दीत सस्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन आशिर्वादा खातीर तकले बगयात सर पदवीदार देव कनवाळायन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडून दिवपी जाणवायेची वळख तुमकां फाव करूं बावडताचे शिकवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या करण्यांनी थिरायेन वाडोवंक तुमकां कृपा दिवं शांती समाधानाचे वाटेर तुमचीं पावलां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाची सोलून व्हरूं आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवूं आनी तुमचे सोवें सदां आसूं आमेन